A 61-year-old man identified as Narendra Sawant, who had gone missing yesterday, was found drowned in a river near St. Christopher Church while reportedly fishing. The body was recovered by the MAPSA fire team during a search operation at around 6 a.m. today and was later handed over to the Kolwale police for further formalities. पयलीं तो 11 हो गेला 11 हो गेला तेन्ना हांव तेका 12 हो येवन पळयला तो वयर येयलो पयलीं असो येयलो आनी परत सकयल देंवलो आनी हांवें म्हटलें कितें अरे यो रे घरा कडेन म्हणून थंय पळयलो आनी हांव परत येयलें घरान येयलें आनी परत गेलीं अडिजांक गेलीं तेन्ना हांवें म्हटलें अरे कितें करता तूं यो रे हांव जेवण काडटा जेवया आमी इतलें हांवें ताका सांगलें आनी हांव घरान गेली जाल्यार हो येवंकूच ना म्हणून हांव 3 कशी सकयल गेली जाल्यार म्हाका तो खंयच असो पळयल्यार म्हाका दिसना म्हणून हे भुरगे दोग सायकल घेवन येयल्ले हांगा बाबा मातशें थंय वचत आनी पळयात रे ताका काका गेले ते गेले थंय चलोन आनी म्हाका म्हणाले काकी काका ना थंय ना म्हणून हांव सकयल त्या भुरग्याक आफोवन गेली ताका आपयलो आनी ताका म्हटल्यार पळय रे थंय धरून सगळ्याक थंय पडला बी वमसो बी गेल्यार पळय तुगेले म्हाका म्हणालो ना गे तो ना रे सारकें पळय रे सोद रे थंय आनी हो तो आनी मागीर हांवें चेड्याक फोन केलो कारण आनी म्हटलें बाबा डॅडी म्हटलें थंय गरज गेल्लो म्हटल्यार तो आजून येवंक ना हांवें ताका पळयलो थंय म्हटल्यार गेल्लो हांव घराकडेन आसलो मम्मी आसली तिणेन हांगासर तो सकयल गेल्लो तशें गरोवपाक पुना सो ती ताका अडिजांक कशी वचोन ताका पयलो अडेजांक कसो तो सकयल देंवतालो उदकान देंवल्लो आसलो आनी ती जेन्ना ताका पयली आनी तेणें कितें सांगलें घरा कडेन येवंक ना घरा कडेन येवं म्हटल्यार तेणें आयकूंक ना तो येवंक ना मागीर आफ्टर 15 मिनिट्स परत येयली ती आनी ताका पयलो तो थंय ना म्हणून तेणें ते सकयले कोण आसले पळय आमचे शेजारी तांकां आपयलें आनी ती सकयल गेली तेंच्या वांगडा आनी थंय वचून बाबा मातशें ताका पळय म्हणून सांगलें पयलो ताणें तितक्या पुरक्या ताका मेळोंक ना परत 4 म्हाका हेणें फोन केलो की हांवूय सकयल गेलो आनी हांवेंनूय सर्च केलें पूण आमकां मेळोंक ना मागीर पुलिशेक फोन केलो ओके कोण बाबा तुमचो नांव कितें नरेंद्र सावंत आनी वर्सां कितली वर्सां 61 आसतली 61 गरोवपाक येयलो सगळें सामान घेवन आसलो गरोवपाक हय ती रोड बीन ताजो थंयसरूच आहा ती कलतांव काडून दवरलेली थंयसरूच आहा सदांच गरोवपाक आसता काय म्हणजे मदीं वयतालो तो ताका गरोवपाची अशी आहा ओके सो ते परत गेल्लो तो गरोवपाक हय आतां कितें सांगलां पुलिशेन आनी फायरीन पुलीस येयले पुलिसांनी सोदलो आनी फायरीचे येवन आतां ते सर्च केला तेंच्यांनी पूण ते म्हणटा सकाळीं 9 येतले सकाळीं 9 येता म्हटलं आतां तेंकां ते म्हणटा आमकां हे मेळना म्हणटा ते सोदता ओके आतां माणसेच्या खंयच्या सायडीक घाल्लो त्या सायडीन की ह्या सायडीक घाल्लो ते भितरले आनी ही दार ओपन आसली ना तेन्ना क्लोज जाता आतां ओपन जाता इन्फॉर्मेशन आसा एक कोटी ड्रॉनिंग जाला ओके अकॉर्डिंगली आमी क्लोज वचून आमकां कॉल येयलो आमी येयले हांगा स्पॉटार एकदां मागीर फायर ब्रिगेड टीम म्हापसा ते अरायव जाले तेंच्यांनी सर्च ऑपरेशन कंडक्ट केला बट ती मेळोंक ना अजून सर्च ऑपरेशन चालू एफर्ट्स आर कंटिन्यू ओके कितें मिसींग म्हणजे कोण ड्रॉनींग कशें कितें अपडेट आहा फिशींग करपाक कितें येयलो फिशींग करपाक म्हणून फिशींग करपाक